हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सदांच किचनांतल्यान काम चालू करपी मनीस न्हू आयज कितें तरी मातशें डिफरंट दाखोवपाचें आनी डिफरंट तरीकेच्यान स्टार्ट करपाचें. ताका लागून आयज बाल्कनींतल्यान स्टार्ट केलें. सेम होम रुटीन आसा आनी घरांतलींच कामां आसा. मशिनान कपडे लायिल्ले ते आतां मातशें न्हू सुकोवपाक घालता बिकॉज दोरी पयलीं न्हू भितरल्या वाटेन आसले, आतां मातशी ती शिफ्ट केली आनी ह्या भशेन कपडे सगळे बरे भशेन सुकोवपाक घातले. बाल्कनी पयलीं रिसेट करपाक घेतली कित्याक हांगा न्हू डस्ट बीन खूब आसता, ताका लागून सगळे डोरमॅट्स बीन काडले आनी सगळी बरे भशेन झाडू मारून घेतली. हांगा वारो आसल्या कारणान धूळ तर तितली उरना बिकॉज वाऱ्याक कशी धूळ वयतातूच, येतली आसतली बट वयतातूय तितलीच. बट घरान कशें जाता धूळ येतकूच ती सेट जावन रावता आनी तुमकां आयज तेंच दाखयतलें. आयजच्या म्हज्या व्हिडिओन तेंच आसा. हांव न्हू फूल आयज घर डस्टींग करतलें आनी हांव कित्याक लागून डस्टींग करता तोय तुमकां रिजन दाखयतलें. बट ताज्या पयलीं न्हू बाल्कनी सेट जाल्याच्या मागीर बेडरूम जें कितें आसलें पळय तें सेट करून घेतलें आनी येस सगळे जितले बीन गड्डे कुशन्स एंड सगळें आहलें तें सायडीन दवरून वयर फूल बरे भशेन सान मारून घेतली बिकॉज हाज्या वयर जे डस्ट पार्टिकल्स आसता न्हू ते दिसून येयना. सो हें म्हजें सदांचेंच रुटीन आसा. हें मातशें एक म्हटल्यार वयर सान मारतकूच न्हू मातशें मागीर न्हिदपाकूय बरें पडटा आनी कितें तोपलेल्या भशेन बीन जायना. खूब दीस जाले घोवाक हांव सांगतालें की म्हाका न्हू डस्ट करपाक फूल आख्खें घर डस्ट करपाक एक कितें तरी एक असो प्रोडक्ट हाड म्हणून. बट अनलकीली न्हू आमकां मेळत नासलो जेन्ना बीन आमी JV मार्टान विशालान बीन वयतालीं. बट तो बिचारो न्हू बायका वयल्यान वयता आसतना ते फेरीवाले आसता न्हू ताज्या फुड्यान हो लकीली म्हाका मेळ्ळो आनी अशाच भशेन जाय आसलें म्हाका. एक्चुली ताज्याय पयलीं 2 फावटी ताका ते फेरीवाले मेळ्ळे जे झाडू ब्रूम्स एंड ऑल सगळें घेवन भोंवतात न्हू ते. सो तांकां ताणें रावयलें आनी थंयच्यान म्हाका ताणें व्हिडिओ कॉलूय केल्ले की हे भशेन तुका जाय काय म्हणून. बट ताज्या फुड्यान न्हू दुसऱ्याच भशेचें आसतालें लायक फॅन क्लिनिंगाचें देन लायक स्पायडर वेबची बीन झाडां सॉरी झाडां न्हू कितें तें स्पायडर वेब बीन काडटा न्हू ते भशेन आसलें लायक ती स्टीक लाँग करपाक बीन येता तें एक्चुली जाय म्हाका. बट म्हाका अशें दिसता की तें म्हाका इम्पॉर्टंट ना बट हें आतां सद्याकात इम्पॉर्टंट आसलें. सो ताका लागून न्हू घोवाक सांगलें की थर्ड टायम जेन्ना तेणी व्हिडिओ कॉल केलो आनी म्हाका दाखयलें न्हू तेन्ना येस म्हाका जें जाय आसलें तेंच मेळ्ळें. सो तेंच घेवन आतां हांव डस्टींग करता. बट ताज्या पयलीं जे कितें बेडा वयले गड्डे बीन आसले न्हू ते सगळे सारके घडयो मारून सायडीन दवरले. कशें आसा हांगा सांगीत आसता हांव की कन्स्ट्रक्शन काम चालू आसल्या कारणान न्हू फूल आख्खी धूळ आसतातूच. ताका लागून आमचें वेंटिलेशन न्हू जायत्या टायमाक बंदूच आसता, चड करून ओपनूच नासता. खंय तरी सांजेच्या टायमार दीसभर तर आमी घरान नासता. आफ्टर 2 o'clock म्हटल्यार मातशी दारां ओपन करतकूच परतून बंद करता बिकॉज आमी न्हिदल्या कारणान न्हू सगळें आमकां फूल काळोकूच जावो आनी मागीर मातशें सांजच्या टायमार जेन्ना ओपन करता न्हू फक्त एक मातसो फ्रेश वारो येवपाक आनी सकाळच्या टायमाक मातशी दारां एक वर बीन ओपन आसता बिकॉज सकाळीं उठ्ठकूच कशें आसा भितन घर पॅक्ड रावल्ल्या कारणान फूल म्हटल्यार भितन वेंटिलेशन म्हटल्यार वारो बीन गळपाक जाय न्हू ताका लागून विंडोज दार बीन ओपनूच करता. सो ह्या भशेन आतां बेडरुमांतल्यान स्टार्ट केलें हांवें 1 by 1 जें कितें आसलें पळय तें क्लिनींग करपाक घेतलें. वयर वण्टीचेर 2 लायट्स आसा, फॅशनेबल लायट आसा सो ते बीन क्लीन केले आनी कूलर बरे भशेन डस्ट केलो. ताजेरूय डस्ट पार्टिकल खूब आसले. TV आसा हेच रुमान सो TVचेरूय डस्ट पार्टिकल आसतातूच जी सारकी विथ आ नेकड आयज दिसता. सो ती बीन डस्ट केली आनी लास्टली विंडो घेतली आनी विंडोजच्या ग्रिल्सार न्हू खूब म्हटल्यार खूब डस्ट पार्टिकल्स आसता आनी कशें आसा आमी केन्नाय विंडो कशें लायक ग्रिल्साक धरता ना जाल्यार केन्ना विंडो क्लोज ना जाल्यार ओपन करता आसतना आमकां ती धूळ लागताकूच. आनी म्हाका तर आतां अशें कोणी सांगलें की मे बी तुजी जी थंडी बरी जायना न्हू ती थंडीक लागून नासतली सो डस्टाक लागून बीन आसूंक शकता म्हणून तुका धुळीची बीन एलर्जी जाली आसतली. सो म्हाकाय आतां खंय तरी अशें दिसता की तें रिजन आसूंक शकता बिकॉज एक सायडीचें न्हू फूल नाक पॅक्ड जाल्लें आसा ताका लागून म्हाजो न्हू ह्या दिसांनी आवाजूय तसोच येता वॉयस रिकॉर्डिंगार आनी आजुनूय म्हाजी कांय थंडी बरीच जायना. हांव ताका थंडी म्हणटा पण आयज म्हाका कोणी तरी म्हटलें की धुळीक लागून डस्टाक लागून तुका एलर्जेटीक जालें आसतलें. हांव नकळो कितें पण म्हाका कशेंय करून बरेंच जावपाचें आसा म्हणून जायती वाफ घेयत आसा, विक्स लायत आसा, डॉक्टरा फुड्यान वचून येयलेंच पण घरगुती जे कितें उपाय आसता न्हू ते म्हाजे चालूच आसा. इवन काडो देखून करून घेतलो हांवें. सो बेडरुमाचें सगळें सेट जातकूच जे मेन डोर आसा आमचें थंय येयलें हांव आनी दाराचें बरें क्लीन म्हटल्यार थंय बीन सगळें क्लीन करपाक घेतलें. डस्ट थंयी आसता बिकॉज आमच्या फ्लॅटा सकयल आनी एक फ्लॅट आसा न्हू सो थंय मातशें काम चालूच आसता. सो केन्नाय खंय अशें वर्कर बीन येता काम करपाक आनी तेंचें दार ओपन आसल्या कारणान न्हू फूल लागी धूळ ती स्टेरकेसीचेर आमच्या घरा भितन एंड दाराचेर बीन आसतातूच. सो मेन दार बीन सगळें क्लीन केलें आनी देन हांवें घेतलो सोफा क्लीन करपाक. सो सोफाच्या फर्निचराचेर
मातशें डस्ट आसतातूच आनी वीच म्हटल्यार म्हाज्या घोवान सांगलें की तूं जे स्प्रे करून बीन पुसता न्हू ते भशेन पुसो नाका, फक्त फर्निचराक डस्टिंगूच कर. म्हाकाय खंय तरी पॉयंट तेजो सारको दिसलो. अशें म्हणटात न्हू की बायलांच आमी घरांतलीं कामां करीत आसता, दादल्यांक कांय पडोन गेल्लें नासता, बट ना. म्हटल्यार खंय तरी कोण तरी कितें तरी वॅल्युएबल सांगता न्हू, इवन दो तांकां ते करीत ना, बट खंय ना खंय तांकां नॉलेज आसता. लायक हे कॉमन सेन्स आसता जें आमी काम करता करता आमी विसरता आनी जें आमी पुसपाक घेता न्हू बाकीचें कितें अशें लायक ग्लास एंड ऑल, तोच मागीर कपडो आमी फर्निचराचेरूय यूज करता. वीच मिन्स की ताणेंय सारकें सांगलें की वोलो कपडो न्हू फर्निचराक बीन यूज करूंक जायना. सो हें आतां डस्टाचें आसा न्हू, तेज्या वयल्यानूच हांवें बरे भशेन डस्ट केलें. आनी सोफा फाटली जी आमची वणटी आसा, भिंत आसा न्हू, ती बीन ताज्यार जे व्हायट कलरचे पट्टे आसा ताका तर कांयच ऑप्शन ना, म्हटल्यार कपडो लावंकूच शकना. आनी वयल्या वयर सपोज आमी खंयच्या कपड्यानूय डस्ट करता जाल्यार खंय तरी एक मातशें रिस्की कशें दिसता तें, बिकॉज तें लायक खबर ना कसलें काम तें पी.ओ.पी ऑर कितें कितें म्हणटा. आतां न्यू न्यू नांवां येयलीं, म्हाका इतली नॉलेज ना. बट हें आतां जें म्हटल्यार टूल हाडलें पळय ताणें म्हाका खूब बऱ्याक पडलें, बिकॉज ताणें हांव डस्टिंगूय करूंक शकता आनी बरे भशेन धुळूय वयता. सो शिवाजीची फ्रेम, मागीर ती वणटीचे 2 सायडीन मशाली आसा ती बीन बरे भशेन क्लीन करून घेतली. आनी बेस्ट म्हटल्यार बेस्ट काम जायत आसा हे टुल्सान. म्हाका खूब म्हटल्यार इतलें सोदतालें हांव प्रत्येक फावटी जेन्ना हांव मार्केटिंगाक वयतालें न्हू तेन्ना हांव पळयतालें त्या खणान हांव त्या ब्लॉकान वयतालें, बट म्हाका जाय तशें हे भशेन मेळत नासलें. बट म्हाज्या घोवान न्हू थर्ड टायम जेन्ना म्हाका व्हिडियो कॉल केलो आनी थर्ड टायम हांवें व्हिडियो न्हू म्हटल्यार कॉल तेजो बेजारूनूच उबारलेलो, ना रे आसूं नासतलें तेंच्या फुड्यान. बट मागीर म्हाका ताणें दाखयलें, आगो पळय तरी म्हणून. मागीर पळयलें जाल्यार तें सारकें म्हाका जाय तशेंच आसलें. सो मेन जे सर्वींग टेबल आहलें तें बीन क्लीन केलें आनी मागीर विंडोच्यार येयलें. मेन विंडोज जे आमचे हॉलांतले 2 मेन विंडोज आसा न्हू ताज्यार येयलें. थंय ग्रिलिंग केल्लें आसा आनी येस जाळीची एक हें आसा विंडो आसा, सो डॅट मच्छरी बीन येवंक जायना. बट म्हाका जर अशें दिसता की तेजो कांयच फायदो ना. बारीक बारीक मच्छरी आसतातूच आमच्या घरान, हांव नकळो खंयच्यान येता, बिकॉज हांव तुमकां सांगीत आसा की आमचें वेंटिलेशन चड करून बंदूच आसता. आनी आतां तुमकां दाखयता, दीस इज द रिजन आमच्या घरान डस्ट आसा. हें पळयात तुमी. तो बाबडो आपलें काम करता आनी हांव म्हाजें काम करता. तो आपलें सारकें टापटीप दवरता सगळें झाडून. म्हटल्यार थंय आतां न्हू एक्चुअली येस खड्डे बीन मारले आनी आयर्न रॉड बीन घातलेलें आसा. सो आतां चिंता, दीस इज द फर्स्ट स्टेज आमच्या घरान इतली धूळ आसा आनी सारकें आमच्या सायडींतल्या प्लॉटानूच हें काम चालू आसा. आनी मागीर बांदता आतां कितले म्हयने लागतले ओ वर्स लागतलें हांव नकळो, बट जाता तितलें बेगीन जाल्यार पुरो आनी हें सगळें काबार जाल्यार पुरो. बिकॉज जितले तेंप तें काम चालू आसतलें तितले तेंप म्हाका हें काम करचेंच पडटलें. बट एक हांव सांगूंक चित्ता की हो न्हू म्हाजो आयचो लास्ट क्लिनींग प्रोसेसींग व्हिडियो आसा, बिकॉज फाल्यांच्यान न्हू म्हाजें रेगुलर जें मॉर्निंग रुटीन आसा न्हू तें व्हिडियो स्टार्ट जातले. बिकॉज कित्याक तेंय कारण सांगता, बाबूची तर स्कूल स्टार्ट जाल्लीच आसा, बट सायड बाय सायड म्हाजी आतां स्कुलींग स्टार्ट जाली. स्कुलींग म्हाजी लेट स्टार्ट कित्याक जाली, बिकॉज आमकां न्हू 2 दीस मातशी टिचर्स मिटींग आसली. सो जायते स्कुलाचे टिचर्स बीन न्हू आमी वास्कोन गेलीं मांगूर गव्हर्मेंट स्कुलान आनी थंय आमची मिटींग आसली. सो थोडेशे व्हिडियोज हांवें क्लिप्स बीन घेतले, ते तुमच्या बरोबर मागीर हांव शेअर करतलें ऑब्वियसली. बट येस आतां क्लिनींग बीन जितलें बीन आहलें तें क्रिसमस हॉलिडेजान सगळें म्हाजें घर सेट जाल्लें आसा. बट येस हें म्हाका करचेंच पडटलें, बिकॉज एकदां धूळ झाडलेली परतून ती येवची ना आनी बसची ना अशें नासतातूच. हें तर आसतलेंच काम, बट चड करून हांव मॉर्निंग रुटीन म्हाजें शेअर करतलें. हांव फाल्यांच्यान मॉर्निंग रुटीन आसतलेंच म्हाजें. होपफुली हांव स्वताक आतां रेडी करता, बिकॉज आतां हॉलिडेजान कितें जातलें घोव मातसो अंडरस्टँड करतालो आनी नाश्ताक बीन रावना आहलो, उठतालो आनी वयतालो आनी आमी सुशेगाद हांव आनी चेडो म्हाजो तांनून सारकीं न्हिदतालीं आनी लेट उठप, कितेंय बारीक सारीक खावप आनी म्हटल्यार म्हाजी क्लेनिनसाची देन जेवणाची बीन तयारी करतालें. अशें करून म्हाजी क्रिसमसची सुट्टी संपली, काबार जाली आनी आतां स्टार्ट जाता तें आमची ऑन ड्युटी प्रोसेसींग. सो येस डायनींग टेबल क्लीन केलें. डायनींग टेबलाचे खुर्चे पोंदा आनी टेबलाच्या खुर्चे पोंदा न्हू खुबशे स्पायडर वेब आहले, ते बीन बरें पुसून म्हटल्यार झाडून घेतले. आनी टीव्ही युनीट एक एक करून सगळे हे जे डेकोरेटीव आयटम्स आसा तांकां सारकें म्हटल्यार लक्ष दिवन पुसचें पडटा. बिकॉज म्हटल्यार स्वताचे पयशे म्हयन्याभराचे खंय तरी सायडीन दवरून हांवें ऑनलायन ऑर्डर केल्ले आसा आनी ते मातशे बरे भशेन जपोंक जाय. आनी हें मातशें कितें कितें एक्स्ट्रा अशें दवरपाक शोपीस दवरलें न्हू जाल्यारूच ते टीव्हीचेर शो येता. नाजाल्यार आमचे पयलींचे आसताले न्हू शोकेश, लायक आयदनां लावन बीन आमची आई बीन दवरताली, आयदनाचेर आयदनां वाटयो दवरताली, म्हणटा त्या टायमाचें तें डेकोरेशन आसलें. बट आतांचें हें डेकोरेशन आसा. म्हणजे जशें आतां लायफस्टायल चेंज जाता तशें आमकांय चेंज जावचेंच पडटा न्हू. सो येस टीव्ही युनीट बीन जाल्ली. सो आतां न्हू सगळी डस्टींग बीन करून जाल्ली आसा. आय हॅव डस्टेड हो पार्ट केलो, सोफा केलो
फॅन एंड जो झुंबर आसा तो बीन जाल्लो आसा. टीव्हीचे युनिट ऑलरेडी सेट केल्ले आसा. सी एंड डायनिंग टेबल. ओके, हेंच्या भितर न्हू डस्ट बीन खूब आसताली, कोळयेची घरां बीन जाताली, सो ती बीन क्लीन जाले. उरले आतां म्हाजें देवाक दिवो दाखोवपाचें आनी दाराच्या रांगोळी काडपाची. सद्याक आतां म्हाका न्हू सॉलीड भूक लागलेली आसा, बट थंडी आजून सारकी जावंक ना. म्हाका टॅबलेट्स घेवंक जाय, सो पयलीं खाता हांव कितें तरी. इट इज नॉट डॅट की भगवान बुरे मान जाएगे. ओके, सो खावन घेता, मागीर देवाची बरी पुजा करून दारार रांगोळी काडटा. चलो काम. तुमकां दाखयता की आयज डस्टींग कित्याक केलें. हें न्हू बाबडे घोवान म्हाज्या खूब म्हणल्यार सोदून सोदून हाडलें ताणें तें. एक दोनदां ताणें दोग जाणांक रावयल्ले, बट न्हू ताका त्या भाशेन म्हणल्यार म्हाका अशें जाय आसलें तशें मेळत नासलें ताका. लायक स्टीक टायम मेळटाली वयर व्हरोन अशें क्लीन करपाचें, बट आय डोंट थिंक सो. म्हाका हायट बीन आसा आनी टेबल्स एंड ऑल जायती आसा, सो आय कॅन लायक हे यूज करून न्हू जायतीं कामां म्हाजी जातलीं. ताका लागून हो आयज घेतलो आनी घोव म्हाजो एक दोन फावटी म्हणपा लागलो की हाडलें न्हू आतां सोदून, तर तेजी कितें तरी यूज कर म्हणून. सो ताका लागून आयज फूल डस्टींग केली, जाता तितली बऱ्या भशेन डस्टींग केली. बेडरूम बीन फूल डस्ट केलो एंड हॉल म्हाजो सगळो सेट जाल्लो आसा. सो आतां भूक लागली, खाता कितें तरी आनी परतून मेळटा तुमकां देवाची पुजा एंड हें करपाक, रांगोळी घालपाक. ओके, बाय. सो सगळें खावन बीन जातकूच न्हू फूल आख्खो जो सकयल डस्ट पडलेलो कचरो बीन सगळें जें कितें बिस्कीट कितें कितें खावन उडयल्लें आसलें तें बीन सगळें झाडून घेतलें घर. आनी इतलो म्हाजो कचरो जाल्लो आयच्या दिसाचो आनी बकेटान दवरलो, बिकॉज म्हाका डस्टबीन जी आसा न्हू ती सकयल दवरपाची आसता कचरो वालो येता. हे दिसांनी कचरो वालो न्हू ते सॉंग्स कित्याक वाजयता कांयच कळना. हांवें विचारलें देखून ताका, भैया आप लोग सॉंग्स क्यों बजाते हो, सिटी बजावना. ते खंयचे एक व्हडले स्पिकरान सॉंग्स लायता, गाडीवाला आया घर से कचरा निकाल म्हणून. आनी म्हाका इतलें तें फनी दिसता, बट एक फावटी इरिटेटूय जावपाक जाता, बिकॉज आसूं न्हू ते लोक काम करता, कसलेंय जावं काम करता, बट कितें गाडीवाला आया घर से कचरा निकाल. ते बीन तांकां ती पोजिशन एक्चुली दिवंक जायना. येस, थोडेशे कचरेवाले सुबेसूय आसता, ना म्हणना हांव, बट तांची मागीर कोण ना कोण तरी कंप्लेन करून न्हू बिचाऱ्यांक सारकें ह्या वाटेचे त्या वाटेन घालता. बट थोडे सारके इनोसंट आसता. ओके, तो जालो पार्ट. आनी येस, सगळें पुसून बीन घेतलें, मातशें भायलें बीन धाडलें, पुसलें आनी देवाची पुजा करून घेतली. आनी घरान सगळ्या भर बरो धूप दाखयलो, बिकॉज आयज जो आकृतेन टायम मेळ्ळो न्हू तो मागीर फाल्यांच्यान जेन्ना म्हाजें स्कूल स्टार्ट जातलें, काम स्टार्ट जातलें, तेन्ना म्हाका हें मेळचें ना. सो घरान आख्ख्या घरान घरभर धूप पसरलेलो. आनी येस, म्हाका फूल पावर दिता ते म्हटल्यार साईबाबाचे सॉंग्स जे म्हाजे सायड बाय सायड चालूच आसता. एक सांगूंक सोदता हांव, तुमी जे म्हाजे व्हिडियोज पळयता, तुमी जे लायक्स करता आनी कमेंट करून कितें तरी सुचोवन म्हाका सांगता न्हू, थँक्यू व्हेरी मच. बट एकूच विनंती करता की जाता तितलें सबस्क्रायब करा. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील दॅन बाय, सी ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.